इतिहासाची काम चालू आहे. किती काम चाललं सर, किती चालू आहे? हिंगासोर आमचे 4 एम तो तलवट आलो न्हू. हो पुर्तुगीज टायमार हिंगासोर आल्क तलवट तो कितें जाला न्हू सारको पुरवला चॉकअप जावन इतलेंच गॅप आसलें ताका उदीक वचपाक इमेजान ते सायडीच्यान. आनी बरें म्हणल्यार हे सायडीच्या उदीक जेन्ना बसता न्हू ते सायडीक वचोंक जाय. हो म्हणल्यार एक भाव आहा फुडें गेलोलो आमचो. आनी कितें जातालें खुबशे पयलीं आसलेले फाटल्या दिसांनी 4 एम उदीक बसताले आनी खूब जाण आमची बायलां हिंगा आग्रान बांद पडलेली आहा. तो रस्तो दिसती पडनासलो. हें जातालें ह्या रिजनाक लागून. कितें जातालें हें उदीक हिंगाच्यान पास जायनासलें म्हणजे ताका लागून थिंगा उदीक भरून येतालें. ताका लागून हें आतां हो टेंडर म्हजो जावन आतां काम चालू केलां. तशें डायवर्शन केलां आनी पेडण्यां वचपाक बरें म्हणल्यार आमी चिंतलेलें हिंगा वच करपाक पयलीं गाडी वचपाक. मात कितें आतां वच करून गेले न्हू आतां पावसूय लागीं आहा. कळ्ळें न्हू पावसाक मातशें पास जावंक जाय म्हणून आमी चिंतलां कितें सोमतो एक ते सायडीक रस्तो केला कळ्ळें न्हू. मातशें लोकांक मातशें त्रास आसतले हिंगाच्यान रस्तो केला वचपाक आनी येवपाक. आनीक हिंगाच्यान हांव डायरेक्ट पडून एकच फावटी नवो घालूंक सोदता. म्हणजे हें तर केलें जाल्यार एका म्हयन्यान तर म्हाजें पास जातलें काम. ताका लागून हें बऱ्यांतलें बरें काम व्हडलें काम. आनी हो रस्तो मातसो रेस करता व्हडल्यान वयर करता. तशेंच हिंगासर मातशें थोड्यांक गरोवपाक करता की आमच्या लोकांक आदीं गरयताले हे गरोवपाक मातशें भायर वचता. कित्याक हो आतां आमचो साको आहा तो 6 मिटर हे आहा तो रुली आनी लांबाय आहा तेची 12 मिटर. कळ्ळें न्हू. हो आमचो तो बऱ्याक पडटलो केलो जाल्यार चड गरजेचो. कळ्ळें न्हू. तशेंच आतां वायर आमी काडूंक येयले ते दुसरे वायर हाडले. वायरूय म्हणलें नाल्यार कितें जाता कामूय करूंक मेळना. बस हिंगासर एक पायप आहाय पळय हे एक पायप पयलीं पंचायत घेवपाक जाला हिंगाच्या जिल्ल्या वचना तेन्ना हेका ओपनिंग आतां हे पायप पळय आहा न्हू हे पायपान कांय ना हे डेड पायप. आतां हे पायपची आडबय उदी हिंगाची येवपाक. आतां हे पायप आमी काडटले. हे पायप काडून मातशी ही हिंगासरी हांव उदीक वचपाक खातलो हें भरता. हे सारक्यान करून मातशें रूम करतकीर उदीक जातलें अशें पास वचपाक. कित्याक कितें जाता उदीक मातशें ब्लॉक जाता ताका लागून मेन पायपलायन गेल्या न्हू आनी ताका फ्लॅटाचें पळय फावंडेशन घातलां ताका लागून तिका मातशें ब्लॉड ओपनींग ना. ताका लागून हिंगासर ओपन करता आनी हे सायडीच्यान आनी एक ओपन करता. जाता तशें उदीक फ्लो जावपाक. बरेंतलें बरें काम त्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. आतां फकत एक म्हयनो म्हाका दिसता लोकांक त्रास जातले कित्याक त्या रोड्यान वचोन येवपाक मातशें त्रास जातले. कितली कॉस्ट हेची? हेजी ओवर 50 lakhs जाल्या. तो अरावंड एक डायवर्जन केला तुम्ही आता याच्या खातीर स्पेशल? ते डायवर्जन केला आमी गाडी वचपाक आनी हो डायरेक्ट कोट्टेले आनी हो बांदून घेतले आनी मातशें 2 मिटर तिंगा आनीक एक्सटेंड करता. रस्तो एक मिटर सुमार मातसो उंच 1 मिटर सकला उंच येतलो रस्तो आनी बऱ्याक पडटलो. थँक्यू. थँक्यू.